आमच्या 90 बाय 11 हे बिल्डिंगाचे जे म्हाका दिसता, जेन्ना आमदार जाता तेन्ना रोडाक सांगले, अशें सगळ्या सांगितलं आनी सगळे बिल्डर जे कुडचड्यार आसा तांकां सांगलेले की हांगा जर खंयची बिल्डींग जर करपाची तुमकां इंट्रस्ट आहा, आतांय सांगता. आतां तेणें एक केल्या, बाकीचे खूब गोश्टी हांगा उरलेल्यो आहा. लाड आहा तर तोय बिल्डींग करूं शकता, बाकीचे करूं शकता. कित्याक अल्टिमेटली हांवें प्रॉमीस केला की ही एरिया भितर जितली डेवलपमेंट जाता तितून भितर आमी भायले सोड, बाकीचे फक्त मार्केट एरिया. कित्याक मार्केट हें मार्केट उरपाक जाय जाल्यार मार्केट भायर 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 वचपाक जाता. सो हें मार्केट चेंज जावपाक जाय, लोकांनी एकठांय येवपाक जाय आनी हांगा बिल्डिंगी व्हडल्यो करपाक जाय. जाल्यार एफएआर, एफएसआय कितें पयलीं जाता तें तुमकां हांवें करून दिता म्हणून सांगलें आनी लक्षांतूय येवपाक. दुसरी, बिल्डिंगेच्या बद्दल खुबश्यो गोश्टी जाल्यो आनी खुबशे मदीं म्हजे कडेन तीन चार लोक येयले की आमी करता, नांव घेना आनी पूण खंय तरी ते रिजॉल्व करना जावना. पूण हांव वरुण बाबाक शाबासकी दिता की एक स्वप्न म्हजें आशिल्लें की कुडचड्याक बरें जावचें. हितून भितर अनेक बिल्डींग, जशें 90 बाय 10, खुबशे त्रास पडले, पूण आज ती बिल्डींग कमी जाता. तसं बाबा सांगला की एक्चुअली मिटींग आशिल्ली 11 तारखेक तरी, 10 तारखेक सकाळी. अनफॉर्च्युनेटली सेम टायमार वास्को म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग जी री री हे केलं, तेजें इनॉग्रेशन, सगळे ऑफिसर ते वयता. ताका हांवें ताका रिक्वेस्ट सगळें चेंज करपाक ती बिल्डींग म्हणून उलयतलोच. 90 बाय 11 ही बिल्डींग बेगीन जावची तेजे खातीर म्हजो आनी कितलोच रोल आसा आनी बाकीचे रोल जे कितें आसा ते केले, तेजे कांय उलयना. तेजे फुडें रोल कितें कितें आसा ताका हांव सपोर्ट करपाक वरुण बाबा तुमचे खातीर केन्नाच आसतलो. आनी कित्याक सगळ्यात बाजारकर आमचे बरोबर आसा आनी म्युन्सिपालिटी सगळी सदांच तुमचे बरोबर आसतले, आमदार तुमचे बरोबर आसतलो. सो तुमकां मेन म्हळ्यार तुमकां खरेंच खरेंच पाव दिसता, कित्याक हांव पळयता, 90 बाय 10आचें शिफ्टींग जाल्लें तेन्ना थोडेच सरान आपले ओन पयशे मोडून ते 10 शॉपां ती केली. बाकी आमची स्टुडंट तांकां ऑक्युपाय केली. आनी वरुणाक खरें धन्यवाद कित्याक दिता, ही ताजी बिल्डींग ऑलरेडी तयार जाल्या, ताका दुसऱ्यांक दिवपाक जाता आशिल्ली रेंटाक, पूण तुमचे ताणें हांगा ऑक्युपाय केलें. आनी वरुणाक हांव सदांच देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक एक रिहॅबिलिटेट करप, आमी रिहॅबिलिटेट केलें. जेन्ना आमी रिहॅबिलिटेट तांकां जेन्ना केलें 90 बाय 10, सॉरी, जी सुडाक जावं आमदारान जेन्ना शॉप केली, तांकां आमी रेंट लायलो. पूण वरुणाक हांव, वरुणाक हांव तेन्नाच उलयलो, तेन्ना तूं आमकां तांकां शिफ्ट करता हांगा, तांचे कडेन म्हण रेंट घेनाका म्हणून सांगली काय ना. कित्याक जेन्ना आमी रिहॅबिलिटेट करता तेन्ना तांचे कडेन रेंट घेनाका, कित्याक तो पण जेन्ना आमी जे थोडी आमची शॉपां आसा की जे आमचे बरें आयिल्ले आसा, आमचे जी आमदारान 10 शॉपां बांदून दिल्ली ते आमचे बरें आयिल्ले. सो आमगे इतलो रेंट लायिल्लो आसा. पूण आतां तांकां सांगलें की जेन्ना तुमी एग्रीमेंट सायन केलो, एग्रीमेंट पळोवपाक जाय आशिल्लो. एग्रीमेंटाचेर तांणी बरयल्लें आनी आमी रेंट फारीक करता. तेन्ना हांव मागता, तांची बी चूक आसा.